मोगाचे न्हू आमचे भोंवतणी साबार रितीचे रूख आसात आनी तांचे पैकी फ्रुट्साचे रूख विशिश्ट. हे केवल फ्रुट्स आमी खावचे मात्र न्हय, बगार ते फ्रुट्स खावन सुकणीं सावजां जी येतात म्हणलें आमी मोतींक धरूंक जाय. साबार फावटी आमी कितें करता, रुखार कितें सकट फ्रुट्स आसा सकट आमी आमकांच खाण दवरता, पूण हेरां विशयान आमी चिंतिना. थंयसर सुकणीं सावजां आसात, मनजाती आसात, ते देवान तांकां काय दिलां म्हणलें आमी समजत आसतना आमी सर्व हांगासर सांगाता जियोवची म्हणल्यार आमकां समजता. देखून ह्या कार्यक्रमा मुखांतर आमी कितें करूंक भायर सरल्यांगे म्हळ्यार ह्या मंगळूर आमच्या सिटींत जाता तितले फ्रुट्साचे रूख आमी लावचे मारिफात ती उबोन गेल्लीं सुकणीं, पयस गेल्लीं सुकणीं परत आमच्या ह्या पड्याच्या गांवाक येवंक, परत तांणी त्या रुखार सोबीत गूड बांदूंक आनी सुकण्यांचे चिलीपिली सदां सकाळीं उठतना आमच्या खाणान घासचे खातीर हे कार्यक्रम आमी आयोजन केलां. खंडीत जावन हे आमच्या पिळगेक मात्र न्हय, बगार मुखल्या पिळगेकी ते उपयोगाचें जातलें म्हणलो म्हजो भरवोसो. देखून ह्या खातीर आमचे सांगाता हात जोडटात मिसेस क्रास्ता, तशेंच इंद्रिया ज्युवेलर्स, तशेंच NSS युनिटाचे भुरगीं एग्नेस कॉलेज, तशेंच रोशनी निलया कॉलेज हांचे सांगाता मेळोन एक वर्तें मेसांव, एक वर्तें काम करच्याक आमी फुडें येत आसा. आमचे सांगाता तुमचे हात जोडा आनी ह्या मारिफात आमचो हो मंगळूरचो गांव सोबीत, सुंदर आनी पसो करूंक कुमोग करा.